Social worker Roxino D'Souza, along with villagers, felicitated DYSP Salim Sheikh, Verna PI Melson Kulako, and his whole team of Verna Police Station for cracking the murder case within 12 hours at Kortali. It may be recalled that Verna Police arrested Alex Coutinho, a friend of Lionel Lobo, who was found dead last week at Kortali. Today, I'm in Kortali constituency. Jai kita poor gada, ek murder gala. Antijer tabar to bara bara koile. आमच्या सलम शेख DYSP मुरमुगाव आणि त्याच्या बरोबर बाब मेल्सन PI तेणी ताबडतोब हे एक कितें जालां ते 12 वरां भितर तेणी ते मनशा हे जालो आणि आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीक एक पीस जालो नाजाल्यार सगळे उचांबळ जाताले कितें केसली मर्डर कोणी मर्डर आनी कितें तरी आनी आवाज जातालो ताका लागून आज आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीचे तेच भाशेन म्हज्या वेलसांवचे पंचायत एक्स DPT सरपंच 5 मेंबर आनी कांसावलीचे DPT सरपंच दुसरे विलेजर्स सो आमी येयले की सांगपाक की आज आमकां अशें दिसता मळबाचेर पावसाचीं कुपां येताय आनी कोटाकी पावस येता आनी काळोख जाता ते भाशेन आज आमी पेपरांचेर मिडियाचेर पळयलां जाल्यार आज पुलिसेचेर इसली काळी कुपां येयलीं आनी कुपां कोणें हाडलें सो आमच्या सारक्या मनशांनी हाडलें कित्याक सारकें इन्वेस्टिगेशन ना सारकें प्रोपर हें ना एक मिसगायडीशें पुलिसेचेर दिलां ताका लागून म्हाका दिसलें की आज असले ऑफिसर आहाय सो तेमकां तेंचें बरें काम मिडिया मदें वो दुसऱ्या लोकां मदें हाडपाक आमी आज सगळे लोक हिंगा एकठांय जाले आनी ताका आमी सेल्यूट मारताय आमकां बरें खूब खुशी दिसता की आज आमकां हांगासरले लोकल आमचे सोशल वर्कर मिस्टर रोकोझिनो आनी पंचायतचे ROC पंचायतचे आमचे पंचायत मेंबर्स आनी तेंची टीम सगळ्यांक असले येयला वीथ अदर सोशल वर्कर्स आनी आमकां फेलिसिट करपाक वो एक गूड स्टेप आमकांय बरें दिसता आमकांय खूब हें दिसता की आमकां आनी बरे भशेन काम करपाचें हितून एक अनफॉर्चुनेट इन्सिडंट जालो आमचे कोर्ताली विलेजान आनी हितून एकटो पिंकू लोबो हेजो एक मरण जालें आनी तेजो एक्यूज ताजोच फ्रेंड आलेक्स कुतिनो हे दोनी जाण फ्रेंड्स एका जाग्याचेर एक एबंडन एक अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंगेन बसून पिताले आनी अशें तांचे भितर कितें जालें आनी तेणें ताजो मर्डर केलो स्टाफाक लागून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या स्टाफाक लागून ही केस बरे बेगीन फास्ट डिटेक्ट जाली आनी आयज आमकां जे रोकोझिन आनी तेजी टीम येयले फेलिसिट करपाक येयल्या खातीर हांव तांकां देव बरें करूं फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान वास्को